दुकानाचं उद्घाटन केलं असून गरीब महिलांना साड्या वाटत आहे अशी बतावणी करून हात चालकीनं मंगळसूत्र चोरून नेल्याची घटना वास्को येथे घडली। या प्रकरणी गुन्हा दाखल करण्यात आला आहे। आईने गरिबांना पैसे आणि साड्या वाटप कर असं सांगितल्यानं तुम्हाला साडी हवी असल्यास अंगावरचे दागिने काढून पिशवीत ठेवा असं त्या चोरट्यांनी त्या महिलांना सांगितलं। त्यानंतर आरोपीने हात चालकीनं मंगळसूत्र काढून लंपास केले। काही वेळानं या महिलानं तिची पिशवी तपासून पाहिली असता त्यांना मंगळसूत्र चोरीला गेल्याचं लक्षात आलं। या प्रकरणाचा पुढील तपास सुरू आहे। चलत येयला आणि ते पावलं आणि परत येयलो आणि आमकां सांगला आपल्यान म्हणलें शॉपाचें उद्घाटन केलां तुमकां म्हणलें साडी एक दिता यो म्हणलें तिगांत आहा आमी तेंची येयलेली आमी उठली आनी गेली दोगांय हिका म्हणलें येवं नाका हिजी गळ्या काय ना न्हू आमी दोगांय गेली आनी ते शॉपा कडेन हेजेर अशी सायडी अशीच बसली दोगांय सांगता गजाली आमकां म्हणलें गळ्याचें मंगळसूत्र काडलें तितलें म्हणसर एकाय काड म्हणलें एणेय काडलें आनी गाठी मारा म्हणलें आनी हांवें काडलें आनी बांदलें आनी हितून उडयलें आनी तेणें 5 रुपयांची नोट ही पळय तेणें ही पळय हिका गुठलयलें आनी हातोर गुठलयलो आनी दिलो असो केलें आनी दिलो हांवें तें काडलें आनी बोटयेन घातल्यार हेका म्हणलें की तो आतां खूब टायम जालो येवंकूच ना खंयच्यान गेलो ते सायडीक हेका म्हणलें कितें हेका म्हणलें हांवें कितें आगो हांव तें घालता गो अशें वसात तें तर अशें म्हणलें आनी हांवें ती अशी करून सोडली उसयली आगो म्हणलें हेका हांवें म्हणून आगो म्हणलें तेणें कितें केलें गो म्हणलें हेणें बेगीन आपल्याची गाठ सोडली आनी त्या परते गेल्यार 200 घेतलेले आनी दिल्या की कोणा सोदतली पोलीस कंप्लेंट केली हय मागीर कोणा सोदतली तो गेलो तेवटेच्यान ते सायडीन गेलो कोंकणी उलयतालो तो ना बाबा कोंकणी उलयना तो हिंदी उलयता सगळी काय कळना तेजी वचून बसली तेणी आपोवन येलें आमकां आनी आमी थंय दोगां वचून बसली म्हणल्यार राम म्हणल्यार शेपाकार येवन जावो चाई काडूच्या तुमकां म्हणल्यार एक साडी दिता आपूण आईन म्हणल्यार आपल्या साडी दी सांगलो गरिबांक असो म्हणूं लागलो आनी आमी साडी काडून बसली थिंगा बसली आनी राम म्हणल्यार गळ्याची म्हणल्यार तुमी सरपय बी काडा म्हणल्यार आनी ताका मणी काडून म्हाका म्हणल्यार सरपय काड आनी गाठी मार गाठी म्हणल्यार म्हाका 200 रुपया दिले आनी घातली हांव पळोवन घातली सरपय पळोवन घातली आनी अशें करून गाठी सरपय बांदली हांवें गाठी मार म्हणलो आनी बांदली ती गाठी हें म्हणून लागलें तो आपूण येता म्हणून लागलो ताका घेवन सायेकारा घेवन येता म्हणलो साई काडून हेची शापाची आवो अर्देवर जालें ना तो नाच हांवें या म्हणल्यार कितें तो ना मुगो अर्देवर जालें ना मुगो आमी या म्हणल्यार ताका जाय जाल्यार येवन म्हणल्यार सोदूं म्हणलो असो म्हणलो अशें म्हणाली हें आवो हें म्हणल्यार आपूण गळ्या घालता म्हणला काडून गळ्यात सोडूं वचूं हातार आहा हांवें म्हणलें म्हाजी राव गो म्हाजी सोदता म्हणली गाठ म्हाजी गाठ सोडली आवो तितूंकय हातार आहा तुजी कितें काडलें कितें काडलें सरपळी आनी तेची मंगळसूत्र तेचे मंगळ कितलें आसलें तुजें मंगळसूत्र म्हाजी 3 पावणाचें मदलो गोयेस्ता तो सोडून आनी तुजी म्हाजी 1.5 पावणाची कितल्यांक सुमार सकाळी आमी 7 हांगा येता 7 येता हाकाच सुमार 8 जातली 8 जायत ना जायत इतली ना टायम हय खुबशे येयला की आतां वास्को जो लोक आहा की खूब जो भायलोसो लोक येता आनी अशें सांगता की देवाचे फोटो दाखोवन पयशे घेता कोण आनी कसल्यो काणयो सांगता कोण म्हणटा ऑर्फनेजीक पयशे दिया कोण म्हणटा गरिबांक पयशे दिया आनी लोकांच्या घरान वयता आनी लोकांक लुटता तशेंच आयज एक सकाळीं वास्कोन प्रकरण घडलां अशें की जी वास्कोन जी बायलां जी ते सालगांवकाराच्या ऑपोजीट कणगां विकपाक बसतालीं तेंचे खंय कोण तरी 2 जाण येयले आनी तुमकां साडयो दिता म्हूण सांगले आनी तेंचे सरपळ्यो आनी मंगळसूत्रां चोरून येयली हे आतां दिसा वेगळे जे अशें जादू करपाक लागला लोकांनी मातशी काळजी घेवपाक जाय आनी शिटूत रावपाक जाय बायलांक भुरग्यांक म्हणटा ती एकली धाडपाक जायना आनी तशें जे पुलिसांनी मातशी स्ट्रीक्ट एक्शन घेवन हेंचेर मातशी स्ट्रीक्ट कारवाई करून हे बेगींतल्या बेगीन हे काबार करपाक जाय।